तुमकां खबर आसतली की संसोड्यार एक पयलीं एक डेली कितें ना कितें तरी इशू जाताले. कोण करता कितें करता, मॅन्युअली घडटा कोण पर्पजली करता काय आमचे कितें मिस्टेकीन घडटा हें कांय आमकां कळपाक मार्ग नासलें. खुबशे उदक लागताले, खुबशे इन्सिडंट घडटाले. सो तें ट्रॅकिंग करपा खातीर आमी आतां CCTV फूल एंटायर सायट CCTV कवर अप केला. अरावंड 16 CCTV आमी बसयल्ले आसा फूल सरावंडींग. आनी तेजी विवींग आमकां सेक्युरिटीक दिल्ली आसा आनी तेजी विवींग आमकां ऑफिसांनी मेळटा. सो आतां हांगा आमच्यांनी ऑफिसान बसून सुद्दां आमी आतां हांगा हें सगळें मॉनिटर करता की खंय मनीस काम करता, कितल्यो हांगा आयले, सेक्युरिटी खंय आसा, हें सगळें आमकां हेजे वयल्यान सगळें अरावंड 16 कॅमेराज आमी हांगा बसयल्ले आसा. तेजे वयल्यान सगळो कंट्रोल करता आतां. आमकां ताका विवींग ही सेक्युरिटीक दिल्ली आसा. संसोड्यार ही आमची रेग्युलर विजीट आसता. आमचे एवरी अल्टरनेट डे आमचे इंजिनियर एवरी डे येता. हांव CO एवरी अल्टरनेट डे नाल्यार एवरी विकान 2-3 तरी येवन आमी सगळें हांगा मॉनिटर करता. हांगा कितें आसलो तर त्या सायडीन आमचो एक रोड कॉन्क्रीट जाल्लो आसा. ही सायड आमची उरली. तर ह्या सायडीचो आमी ऑर्डर ऑलरेडी दिल्ली आसा. हो फूल तो रोड कॉन्क्रीट जातलो. पावसान आमकां खूब गाडयो हांगा बसता खूब त्रास जाता. सो आतां फूल रोड कॉन्क्रिटायज जातलो. तशेंच बाकीचे ब्युटिफिकेशन आतां तुमकां मुखार दिसले ऑफिसा मुखार आमी सगळे प्लांटर्स लायला. सकयल मेन रोडाचेर आमी सगळे न्यू गटर घेतला, थंय आमी बरे प्लांटर्स केला. सगळे संसोडो आतां एक ब्युटिफाय करपाचो प्रयत्न आसा, सगळो गार्बेज क्लियर करून. आतां दुसरो आमचो 10 TPD प्लांटूय हांगा येवपाचो आसा. एक जो आमचो गॅसिफिकेशन प्लांट आसा तेजी वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा, तेजो एग्रीमेंट सायन जाल्ली आसा. तोय प्लांट आनी आतां थोड्या दिसांनी हांगा डिलिव्हर जातलो. आतां ह्या विकाक सुद्दां तेजी डिलिव्हरी स्टार्ट जातली मशिनरीची. तोय आमकां इन्स्टॉलेशन ताका जागो क्लीन करपाक दिवपाक जाय. आतां शेड आमी फूल ही भितरली शेड एंटायर शेड आमी क्लीन केल्ली आसा. फक्त आमचे एक थोडे कोकोनट वेस्ट आसा तो आमी दवरला आसा. सो तो प्लांटाक गरज आसा ते चलोवपा खातीर. सो तो आमी स्टॅक करून दवरलेलो आसा. संसोडो पयलींचो संसोडो आनी आतांचो संसोडो तुमीच पळयलो आसतलो. पयलीं हांगा संसोड्यार येतना तुका पयलीं तुजें नाक कान सगळें बंद करचें पडटालें. कपड्यांक खंय जर तूं संसोड्यार सावन मडगांव गेलो जाल्यार कळटालें लोकांक की बाबा हो संसोड्यार वचून आयला म्हण. कित्याक कपड्यांक वास येतालो. आनी आयची परिस्थिती तुमी पळया संसोड्या वयली की तुमी स्वता पळयल्लें आसा दोळ्यांनी कितलो पर्यंत हांगा वास येता आनी कितें प्रॉब्लेम आसा तो. हांगसर आतां डेली वेस्ट आमची जी 35 टन्स आसा ती डे टू डे क्लियर जाता. मायट बी लेट एक ट्रीप उरता ती नेक्स्ट डे क्लियर जाता. तेंची ट्रान्सपोर्ट सिस्टम व्हेरी डिसंट, रस्त्यार कांय पडना. दुसरी आमची ड्राय वेस्ट आसा ती डे टू डे बेलिंग जाता. थोडे एक्स्ट्रा आसा ते आमचे नेसाय वता, काकोड्याय वता. सो ऑल वेस्ट इज क्लियर ऑन डे टू डे बेसीस. सद्याक तरी आतां संसोडो आनी थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता आमचे ग्रीन लंग केला. बाकीचे जे आमी ब्युटिफिकेशन केल्लें आसा सकयल आमी आतां ही प्रिमायसीस सुद्दां हांगा सुद्दां ही झाडां लावन हे सगळे ग्रीनरी करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. एक ब्युटिफाय सायट करपाचो आमचो प्रयत्न आसा.